सगळ्या गांव बेस बरी सांज जावन येता। चारय वाटांनी डोंगर आणि मध्येच आमचो गांव गांवडोंगरी आणि त्याच गांवाचो एक वाडो म्हणल्यार इंद्रावाडो। आणि ह्याच आमच्या वाड्यावयल्यो ज्यो रिजर्व फॉरेस्ट पोला खातीर ज्यो समस्या आयज आमच्या मुखार आसा तेचेर आमी आयज चर्चा करपा खातीर हांगसर सगळे जमलेले आसा। तर हांव हाका प्रोग्राम किंवा मिटींग अशें म्हणना, तर तेका हांव एक चर्चा सत्र अशें म्हणटा। कित्याक सो हिंगा चर्चा जावपाची आसा। तो ह्या चर्चा सत्रांक आमकां लाभला गोंय राज्याचे उपमुख्यमंत्री तशेंच केपें मतदारसंघाचे आमदार चंद्रकांत कवळेकर सर, तेच ह्या आमच्या बारीक समाजांतल्यानच एक मोठे जाल्ले आसा आनी आयज ते उपमुख्यमंत्री म्हणून काम पळयत आसा आनी गेली कितलींशीं वर्सां ते केपें मतदारसंघाचे आमदार म्हणून काम पळयत आसा। तशेंच आमच्या मदीं आसात काणकोण मतदारसंघाचे आमदार तशेंच गोवा राज्याचे उपसभापती सर इजदोर फर्नांडीस सर, तेही आमच्या बारीक समाजा खातीर खूब प्रमाणात वावरत आसा आनी तेका काणकोणांत जावं जाल्यार गोंयभर बॉस म्हणून ह्या नांवान वळखतात। आनी एक सांगपाचें म्हळ्यार ते पयर आमच्याच वाड्यार येवन आमकां तेंच्यांनी एक आश्वासन दिल्लें की ते डेप्युटी सीएमाक घेवन येता म्हूण। सो ते तेंच्यांनी आश्वासन पुराय केल्लें आसा, तेका लागून हांव तांकां ताळयो आवंडिता। तशेंच आमच्या मदीं उपस्थित आसा न्यूली इलेक्टेड झेडपी शोभना वेळीप, तेंचेय हांव येवकारता। तशेंच आमच्या पंचायतीच्या सरपंचा सौ सुमन गांवकर हेंकांय हांव येवकारता। आमच्या गांवच्यो पंचा रुपा गांवकर हेय आमच्या मदीं उपस्थित आसा। तशेंच गांवचे बुधवंत वेळीप आनी हेर सगळे पंचायतीचे सरपंच आनी आमच्या मदीं खास करून आमच्या मदीं 2 जाण फॉरेस्टर ऑफिसर उपस्थित आसा। ते जावन आसा आनंद वेळीप RFO आनी विनोद देसाय रावंड फॉरेस्टर म्हणून, अशे ते 2 फॉरेस्ट ऑफिसर हांगसर उपस्थित आसा। तशेंच हांव सगळ्या मान्यस्तांचे सगळ्या गांवकार इंद्रावाड्या गांवाच्या वतीन सगळ्यांक हांव येवकारता। तर अशें म्हणटात की जेन्ना उतरां कमी पडटात तेन्ना आमी फुलांचो आदार घेतात। तर हांव मागतां दिलखुश वेळीप हेच्या लागीं की तेणी आमच्या केपें मतदारसंघाचे आमदार तशेंच गोवा राज्याचे उपमुख्यमंत्री सर बाबू कवळेकर हांकां फुलां भेटोवची। सुनील गांवकर हेच्या लागीं मागतां की तेणी काणकोण मतदारसंघाचे आमदार तशेंच उपसभापती हांकां फुलां भेटोवची। दिलखुश वेळीप हेच्या लागीं मागतां की तेणी आमच्या न्यूली इलेक्टेड झेडपी शोभना वेळीप हांकां फुलां भेटोवची। सुनील गांवकर हाच्या लागीं मागतां की तेणी गांवची सरपंच सौ सुमन गांवकर हांकां फुलां भेटोवची। आनी दिलखुश वेळीप हेच्या लागीं मागतां की जे माचेर उपस्थित सगळे मानेस्तांक फुलां भेटोवची। देव बरें करूं दिलखुश बाब। आतां हांव मागतां जो आमचो इंद्रावाड्याचो नकाशा आसा तेचे मातशे फॉरेस्ट ऑफिसरांनी तेजेर मातशी नजर दिवची, किंवा हांव आमचे कवळेकर सरा लागीं सगळ्या मानेस्तां लागीं मागतां की तेंच्यांनी आमचो इंद्रावाडा जो नकाशा आसा तेचे मातशें पळोवप करचें। दोन वार्डांत 3 नंबर आसा आनी हो आतां सद्या आसा आमी 6 नंबर आसा। 2 नंबराक जालो तातूंत कितें आसा 140 गोवा डॉमिनेंट दिव आसा। हो इतलो एरिया आसा पळय आसा न्ही इतलो आसा आनी हे आमगे सकयल प्रायवेट प्रॉपर्टी ही प्रायवेट प्रॉपर्टी आनी तातूंत हांगा हे सायडीन तेणी बाउंड्री फिक्स केला ह्याच हेजेर फातर घातला प्रायवेट आसा
हय ही प्रायवेट आमची न्ही ही गव्हर्मेंट जाली पळय आनी ह्या बर्डेचे घातला आनी थोडे कितें जाला ह्या टर्नाचे आमचे भितर आयला हांगा सारकें दाखोवपाक मेळना पूण ह्या टर्नाचे भितर जाय ती प्रायवेट आतां येयला हांव भितर घातला हे पळय हांगा ह्यो रोड आयला न्ही त्या रोडाचेर दिश्टी पडटा रोडार पावला रोडार सामको रोडार घातला प्लस ह्या एरिया आमकां भाऊसाहेब बांदोडकर दिल्ले प्लॉट दिल्ले ते मार्किंग आपण सगळी कुमेरी हे पळय ऑलरेडी सगळें प्लॅन जाला एरिया कितें आसा नांव सगळें पळय डिक्लेअर आसा तो प्लॅन आसा ते ताचे भितर येयले हय पळय हे पळय हे प्रायवेट जालें न्ही हे पळय अशी प्लॉट दिला सारकी आनी तेजे नंतर उरलें ती मागीर एफआरसी सारकी आनी तेजे नंतर हे वागोल बी केपें पडलें ही सायड जालें आनी तिसरो नंबर पळय आनी करव्या 2 वार्डाक तसो 3 नंबर आसा तशीच जाला तेंगे घरा कडच्यान कितें केला पोल घातला पूण आमकां तें डायरेक्ट कळना न्ही पूण तें हाजेर अंदाजे कळटलें मागीर काय हे कुमुलदास म्हूण चलताले फॉरेस्ट म्हणटा नांवच नासलें फॉरेस्टा म्हणटा नांवच नासलें कुमुलदास म्हण आमी सांगो हें तें कितें काम चुकळे करताले ते लोकांक दिताले कोणा आमगे गांवकारां बापय म्हळ्यार व्हरतालो तेन्ना फॉरेस्ट नासलें आतां ते फॉरेस्ट म्हण येयलें पळय ते मागीर भाऊ साहेब बांदोडकरान न्याय दिले आमकां प्लॉट म्हण येयले तेजेर हें करताले आतां येयले पयर फॉरेस्ट येयले आनी रिजर्व फॉरेस्ट म्हूण सगळें केलें कोमुलदास म्हूण आसपा ना इकडे म्हाका दिसता ना गव्हर्नमेंट पूण खरें फॉरेस्टच नासलें आमगे एक काम ना फॉरेन ना कोमुलदास म्हणजे आनी वेगळी आसता हय गव्हर्नमेंट लँड दुसरी आसता ते हें खाताले आमगे कितें मिसांगो हें तें करता पळय आमी तेंका कुमुलदास म्हण दिताले हा तशें पयलीं सांग चालू आमगे आदी न्हू मिसांगाचें कितें मिसांग दिवप नाल्यार आनी कितें काडून तेका दिवप तो व्हरून दितालो मागीर फॉरेस्ट नासलेच मदीं फॉरेस्ट येयले मागीर ते खूब केले बारीक बारीक प्लॉट केले ते आमगे लोकांनी केले काम बी सगळें आमगे लोक करताले तशें करून पगार मेळटा न्हू अशें पूण आतां हे पळय रिजर्व फॉरेस्ट म्हूण जालें सर गेली 25-30 वर्सां जालीं आमचो बापू जो आसा त्या काजूची आमी जगता म्हळ्यार आमकां पळय सगळ्याक सर्वीस मेळटली हें सांगूंक शकना म्हळ्यार जर फुडें आमकां जर कितें आमची पोट भरता जाल्यार आमकां काजूचें उत्पन्न मेन जाय ताका लागून तुमी ज्यो काजू आसा आमची काजू फॉरेस्टा आसा म्हळ्यार फॉरेस्ट्री लँडाक आसा मागीर त्यो आमच्या बापाय पयलीं कोर्ट चलतालो मागीर कोर्ट कितें कसो की आमच्या बापायन अशी एक गांवची सगळ्याची सायन घेवन तो कोर्ट चलतालो आनी तेजी हें आसा आमचे कडेन घराड आसा आनी हिंगा हाडलें आसतलें हेची सायन घेतलें ही सगळ्याची सायन घेतली जी आसा म्हळ्यार ऑलरेडी म्हाका दिसता 84 लोकांची सायन आसा हे घेतली आनीक तुमी मातशें हेजी हेल्प करची आनी आमकां ही जमीन जी आसा मामदारा केल्ली आसा तेन्ना तुमी मातशें हेल्प करची आनी आमची जी आसा पळय त्यो काजू आमच्या जात्या पयलीं म्हळ्यार हे करून दिवचें आमकां सरा लागीं मागता की हांगासर गांवडोरी खोतीगांव अशे वाठारांनी आमी सगळे अनुसूचित जमातीचे लोक रावतात आनी तांचे राहणीमान हे चड करून शेती वेवसाय आनी काजू वेवसाय हाचेरच अवलंबून आसा आनी सगळे आमी जे आसा सामान्य शेतकरी हातूंत सगळे उपजिविकेचें साधन आसा जाल्यार जी समस्या आयज निर्माण जाल्ली आसा पयलीं आमी जी शेती वेवसाय आनी शेती काजू हाचेर अवलंबून आशिल्ले आयज जवळ आमच्या नजदीक हातूंतल्यानूच ज्या रिजर्व फॉरेस्टान डिमार्क केल्ली आसा एरिया ती हे करनासतना आमकां आमची पदरां कशी पाडून तुमी सरकारी दरबाराक योग्य रित्या प्रोसिजर करून आमकां योग्य न्याय मेळून दिवचो शेतकरी वर्गाक अशी तुमचे कडेन मागणी आसा हा सर आमचे एकूच हीच मागणी आनी कितें कांयच न्ही फक्त लागीं पोल पावली म्हणपाक वता की आमचे चड इम्प्रेशन घेवपा पडलें कित्याक फॉरेस्ट जेन्ना येता आनी आमकांय कळटा म्हळ्यार मागीर ते जर सोरी जर मारली जाल्यार ते आमकां भायर वचपाक मेळपाना हो आमचो फर्स्ट पॉयंट आसा आनी कांय ना तेजेर तुमी कितें बरें जाता तें करपाचें सर आमची जी जमीन आसा न्ही ती 6/0 ह्या प्लॉटा अंडर येता थंय कितें जाल्यार ती जमीन आसा गव्हर्मेंट ऑफ गोवा डोमिनेंट ड्यू पूण तितून आतां फॉरेस्ट म्हणून ते आपूण म्हणटा ह्या जाग्यार तितून आमकां मातशें कितें तरी आमकां डिस्कशनान सोल्युशन जावपाक जाय आनी सर कुमेरी मेळना सर आनी सर म्हाका आनी एक सांगपाचें आसा की फॉरेस्ट जे आसा न्ही जेन्ना जे आमचे लोक रानां काजू बी सुकाळटा तेन्ना ते तेमकां सपोज जर ते तेन्ना विजिटा आयले तेन्ना मातशें तांकां बेजार करता
मागीर तेमचे कडेन कितें कोयते बिते काडून घेवपाक करता अशें काही घटना आमचे कडेन घडलेले आसा आनी ते जेन्ना विजिटा येता तेन्ना ते 3-4 लोक येता आनी आमचे लोक 1-2 जाण करून कातूंक वयता तेन्ना ते तेमकां मातशें बेजार करता सर ते मातशे लोकांचे अत्याचार तो मातसो तेजे मातसो कंट्रोल करपाचो आणि आयज हे प्रश्न सुटावे न जाता हे कुमेरीचे प्रश्न सुटावे जाल्ला तरी आसतना FRC म्हण नवीन स्कीम ट्रायबलाक हांगा ह्या गोंयांत काडली तेय आतां सर्वेक्षण चलता आनी आतां पळोवपाक गेले जायत वर्कींग प्लॅन रिजर्व फॉरेस्ट हांगा येवन कोणाकूच कल्पना न दिता पंचायतीक नाल्यार गांवच्या लोकांक कल्पना दिनासतना हे फातर घालता म्हण हेजें आमकां कांय समजना पण तुमी आमचे एक प्रतिनिधी असल्या कारणान गरिबांचे आमकां हे दोन्ही प्रश्न तुमी आमकां सोडून दिवपाचें काम तुमच्या आदाराचेर आमी आसा पयले स्वते सर तुमचे आमी स्वागत करतात सर सांगपाचें म्हणल्यार आमचे आवय बापूय तशेंच तेजेय आमचे जे आसा जाणटे जे आसा ते पयलीं साकून जे आसा आमच्या ह्या गांवांत किंवा आमच्या गांवडोंगरी वाठारांत पयलीं साकूनच रावत आसात आनी इतलीं वर्सां कितें जालें की ते खंय तरी आपली पोट भरपाच्या खातीर काजू किंवा बाकीचे खंयचेय कितें आसा ते करून जे आसा आपलें पोट भरीत आयिल्लें आसा पूण आतांच अशें जालें की खंय तरी फॉरेस्ट येवन जे आसा पोल घालतात आनी आमचो जागो म्हणचे पेक्षा की त्या जाग्याचेर ते कितें तरी करपाक सोदता सो सर म्हाका अशें दिसता की सर तुमी आमचे काणकोण मतदारसंघाचे सर आसा इश्दोर फेर्नांडीस सर आसा तशेंच तुमी जे आसा गोंय राज्याचे डेप्युटी CM आसा तशेंच तुमी केपें मतदारसंघाचे जे आसा आमदार आसात सर आमकां तशें पळोवपाक गेल्यार गांवडोंगरी एरियेक जे आसा आमकां ह्यो इंद्रावडा ह्यो बाकीचे आसा गांवडोंगरी एरियेक लागता तशेंच जर वयर वचत जाल्यार वावुर्ला लागता वावुर्ला ह्यो गांव लागता ताका सुद्दां तांकां रिजर्व फॉरेस्टाचे मातशें कितें तरी प्रॉब्लेम जावन जे त्रास जाता सपोज आतां सर म्हाका इतलें सांगपाचें आसा की तुमी जे आसा तुमी दोगूय वांगडाक आसात आनी तुमचे कडेन एक जाता जाल्यार ह्यो आमचो प्रश्न जर तुमी सॉल्व करीत जाल्यार खऱ्यांनीच आमचेर हे उपकार केले अशें जातलें सर थँक्यू खूब बरें दिसता जेन्ना आमी एक उलो मारता तेन्ना इस्तोर बाब आमकां परत सांगता की आपूण येवन प्रश्न जो आसा तो सुटावो करतलो आनी ते खरेंच हांगा पावल्ले आसा हांव तेंचे पयलीं देव बरें कर म्हणटा आनी आमकां सगळ्यांक खबर आहा आमी तरणाटे भुरगे आमकां पयलीं फॉरेस्ट FRC हे प्रश्न म्हणल्यार आमकां तकल्याक नाशिल्ले कितें तें पूण जेन्ना मिटींग जाताले FRCचे म्हणजे आमचे अशोक बाब म्हणटालो आमकां भुरगे जर इनवॉल्व जावपाक जाय खंयचो डिसिजन घेता तेन्ना हळू आमकां FRCच्या बद्दल थोडी तरी म्हायती कळ्ळी आनी हळूच जाता थोडे तितूंत एक प्रकरण अशें झगडपाचें तितूंत स्फूर्ती मेळ्ळी आनी हळूच आमचे मते आतां रिजर्व फॉरेस्ट येयले तितूंत सुद्दां आमी भुरग्यांनी सगळ्यांनी खुबसो वांटो घेतलो आसा आनी भुरग्यांक दिसता की जे कितें चलता तेतले आतां सगळ्या लोकांक समजून येता पयलींच्या भशेन आतां कांय उरलें ना आनी म्हाका तर दिसता की समज जाता जाल्यार केन्ना आमी मॅथमॅटिकली चिंतता तेन्ना 100% हे सक्सेस जावपाकच जाय आश्वासन दिली आनी गेले फाल्यां सकाळी मिटींग जाल्यो अशें जावपाक जायना सो आमी कितें निर्णय जातलो आनी हेन्सफोर कित्याक आयज मिटींग जाली परत समज हीच मिटींग आमी म्हण ह्या पोस्टपोन जाले समज आमकां मेळ्ळें आश्वासनां मेळ्ळीं पोस्टपोन जायत गेली आनी समज हेच फुडें तेंच्यांनी फॉरेस्ट ओगी बसले आनी परत समज तेंच्यांनी आपल्यालो हक्क दाखोवपाक आमकां ट्राय केली समज आनी 40 वर्सांनी त्या टायमार अशें परत जावपाक जायना सो जंय कितें आसा तें एकच वेळार हांगाच्यान क्लियर जावन वता ती इतलेंच आमचे कडेन तुमचे कडेन मागता सर वेलकम तुमकां सर आमची फॉरेस्टाक काजू आसा खूब आसा काजू ते पयलींच्यान आसा हे आतां फॉरेस्ट बाकी जाले आसतले कितले व्हडले जाला ते तेमकां जाणटेल्या खबर आसतली पूण कितें इतले व्हडली तर काजू तर आतां येवन फॉरेस्ट मारता जाल्यार आमची कितें करपाक फुडली कितें करपाक चिंतला आमकां जमीन दिवपाची या परत तेमी घेवपाची ते आमी सरान ते आमकां एक्सप्लेन करपाक जाय मागीर ना तेमीन फॉरेस्ट सर आसा ऑफिसर आसा तेमीन एक्सप्लेन करपाक जाय आमकां हो आमकां मोठो क्वेश्चन मार्क फुडली आतां हे सगळें काबार करून तेमी घेवपाक सोदता काय कितें हो आमकां क्वेश्चन मार्क पडटा आमकां सगळ्यांक आनी साल काडून सगळें मारून अशें मारून उडयता सगळ्यो काजू व्हडल्यो काजू जर तेमगेल्याच पांयां जर घाव मारलो जाल्यार तेमकां दुखता जाल्यार इतलो व्हडले काजू करपाक कितलो टायम लागता हे सगळ्यांक खबर आसा सो आनी एक सेकंड पॉयंट म्हणल्यार एक आतां रोडा सायडीच्यान हांगा हे घातला पोल घातला रिजर्व फॉरेस्टाचो पोल घातला फाल्यां तो सोरी मारला जाल्यार रोड खंय आख्खी ब्लॉक जाला आमकां
गाडी थंय दवरून येवपा पडटले. सो वावुरला वचपाक सुद्दां ब्लॉक तेमकांय ब्लॉक जातले. सर हेजेर मातशें विचार करपा जाय. जर आमी गांव मेळून काडपाचे काय ते स्वता काडटले हे डिसिजनाक मुखार आमकां कितें तरी सांगपा जाय ते आतां. आनी जो आसा ते हेका पेपर वर्क आसा तो थंय स्टॉप करपा जाय. तेजे फुडें आनी प्रोसेस फुडें आसपा जायना. नाल्यार आमचो गांव एक पाटी गांव उरलो म्हणटकीर ते कितें जातलें सांगूं शकपाना मागीर फुडें. आज खरोखरच म्हाका चडांत चड हांव जास्त उलोवचो की सगळ्यांनी अडचणी मागला की म्हाका खरो मनांतल्यान अभिमान दिसता की आज आमचे इज्जोर भाव काणकोण मतदारसंघ आमदार डेप्युटी स्पिकर आनी आमचे बाब लाडके उपमुख्यमंत्री बाबू कवळेकर ते खरोखरच तेजी तोखणाय करपाक म्हाका दिसता आमी खुबशे कमी पडटा. कित्याक आतां तेंची तोखणाय जाल्या की जे गरिबांतल्यान दुख्ख सूख समजपाक ते दोगूय नेते आसा आनी आज एक तर्फीन ते चलता. आनी आज आमकां खरोखर आज भाग्य मेळ्ळा की आज पर्यंत ज्या वेळार मुख्यमंत्री कितें उपमुख्यमंत्री कितें एकच आनी ज्या वेळार 1965 त्या वेळार जेन्ना बारीक आसलो त्या टायमार भाऊसाहेब कोणत्यान बेश्टे प्लॉट म्हूण दिल्ले ते आज पर्यंत जाले. आज 50 वर्सां जाले. ह्या वेळाचेर आज जे लोक इतले उदरनिर्वाह जाले ज्यांचे प्रपंच चल्ले ज्यांचे भुरगीं वाडले ज्यांचे लोक वाडले पूण त्या टायमार कितली कुटुंबां आसली 280 आख्या गांवडोंगरी 280 आसले. आज ती कितल्या पटी वाडला. आनी अशें आसतना आदिवासी लोक फक्त दोंगर खाताले. हें तुमकां सांगपाक तुमकां चडांत चड अनुभव आसा की जेन्ना 65 वर्सांचें हांव 65च्यान काम करपाक लागला तेन्ना नंतर आमचें शिक्षण जालें तेन्ना कोण शिकनासलो. आनी तेन्ना नंतर प्लॉट हें दिवपाक सुद्दां हांव आसा मार्कींग करपाक आसा नंतर तेन्ना फॉरेस्टान डिमार्केशन करपाक तेन्नाय आसा हांव. प्लॉट जाले प्रत्येक वर्सा सरकारा येता 5 वर्सांनी परत फॉरेस्ट येता आमी खरोखरच सतयताले. अशे वेळाचे आमचे जे आमदार आसा आमकां खूब सहकार्य करताले. आनी जेन्ना आमी इज्जोर बाब आयले तेणी आमकां इतलें सहकार्य केलें. हांव कोणाक तशें मुद्दाम ना करना बाकी कोणी केला अशें म्हणना पूण इज्जोर बाबा जितलें सक्रीय काम केलें न्ही पूण आज पर्यंत हांव कितले 30 वर्सांचे बराबर सक्रीय काम करता. तेंचे इतलें काम करपाचें पळय तशीच तुमची आज केपें मतदारसंघात काम करपाक ताकद आसा. म्हाका दिसता की ज्या वेळार रेव्हेन्यू मिनिस्टर कित्याक मुद्दाम सांगपाक कित्याक जे गव्हर्मेंट ऑफ गोवा म्हण लागला आमकां पयलीं खबर आसली की मामलेदार रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट फॉरेस्ट म्हणलें कांय ना. मामलेदारान आख्खो प्लॅन करून दिला आमकां मार्कींग केला प्लॉट केला आनी तेजे नंतर FRC जाल्यो. अशे वेळाचेर आमकां ज्या वेळाचेर रेव्हेन्यू मिनिस्टर शेख हसन हरून आसलो तेकाय आमी गांवडोंगरी हाडलो तेन्ना वचपाक आमदार आसतना तेणें दिता म्हणलें थंय प्रश्न उरले. तेन्ना नंतर आमचो जेल्मी आयलो. जेल्मी 1 म्हयन्या पयलीं आलो हांव 26 डिसेंबराक दिता म्हणपाक लागलो. दुसरे दिसा सरकार पडलो कोलवा टायमाचेर. अशें करून ते रेंकायत उरलो. आज पर्यंत भिजत आसा आनी आतां आमकां रिजर्व फॉरेस्ट केन्ना जालें हें आमकां कल्पना ना. पूण म्हाका दिसता 87 गेजेटी पब्लीश जाल्ली आमी ऑब्जेक्शन दिल्लें पण तेमी एप्रिशिएट केली ना आनी त्या टायमाचेर हें उरलें. पण आज पर्यंत तशें करून आज आमकां ते हे त्रास भोगपाक पडले. आनी ह्या वेळाचेर आमकां जें कितें उत्पन्न करता जालें जाय जाल्यार खुबसो प्रॉब्लेम जातलो. आनी आमचो समाज हो सदांच तुमकां फाटीं आसा. आतां सुशिक्षीत जाला. आतांच कोण तरी म्हणल्यार आमकां सर्विसीचो प्रश्न कोणी सगळी सर्वीस आमकां दिवपाक शकना. आमचो प्रपंचाचो उदर आनी जर कादू जर तेमी हें केलें हांव करता अशें म्हणना ना कित्याक तुमचे सहकार्याचा तुमी सदां फुडाकार घेतले हातूंत इल्लोय दुबाव ना. आनी ह्या वेळार तुमी दोगांय आमकां इतली कळकळी मेळ्ळा कळकळीन आनी त्या पद्दतीन आमी जे तुमचे कडेन मागणी मागला आनी आमचे सहकार तुमकां सदतीच आसतलें कार्य करपा खातीर. आतां अशोक बाब सुद्दां काम करता FRC करता आमी सगळें काम करता आमकां पूर्ण सहकार्य आसलें आनी आमी तितल्याच तात्पर्यान ह्या 1 वर्स भितर आमी ते तुमी आमकां सहकार्य करून तेज्यो सनदी किंवा तेजे ताबो आमकां मेळपाक जाय. ताका मागीर ऑलरेडी आमकां जमीन मेळपाक जाय अशें ना पूण त्या भितर कोणूय सरपा नाका. ही तरी मार्कींग करून दिवची ही तुमची कळकळी विनंती. आनी ह्या वेळार तुमकां हांव सगळ्यांक देव बरें करून तुमी स्वागत करून मागीर दुसरो सोपयता. सर हांव तुमचे पयलीं आमचे गोवा राज्याचे डेप्युटी CM चंद्रकांत कवळेकर सर तेंचें हांव पयलीं स्वागत करता. कित्याक ते पयलींच फावटीच आमचे गांवांक येयल्ले आसा आनी सांगपाचें म्हळ्यार आयले ते सारकेच प्रॉब्लेम घेवनूच आमचो प्रॉब्लेम सॉर्ट आवट करपा खातीर येयल्ले आसा म्हणून तेमचें हांव काळजाच्यान आमकां स्वागत करता.
पयलीं सांगपाचें म्हळ्यार सर की जी एरिया आसा आतां पोल्स घातले पळय फॉरेस्टान जाल्यार ती एरिया जी आसा ती आमकां पयलीं कोणाची कांय खबर ना. आमचे जे वय वडील जाणटे जावन गेले ह्या मातयेक हांगा जे आमचे जल्मा आयले सोंपले आनी तेंचे आमकां भुरग्यां आज आमकां ही पिळगी आमी ह्या स्टेजीर आसा जाल्यार एक प्रश्न पडटा की ही जमीन फॉरेस्ट कित्याक घालता पोल घालता आनी ते रिजर्व फॉरेस्ट म्हणून बरयल्लें आसा. तुमी सर आमकां एक सगळ्या गांवांक उद्देशून सांगचें की रिजर्व फॉरेस्ट म्हळ्यार कितें आमकां आयज कळपाक जाय. रिजर्व फॉरेस्ट म्हळ्यार कितें कळपाक जाय. आमकां रिजर्व फॉरेस्ट म्हळ्यार कांय खबर ना अशें आमी समजून तुमकां सांगता. कित्याक आमी अशें समजलां की रिजर्व फॉरेस्ट म्हळ्यार आमकां त्या सायडीन भितर आनी वचोंक मेळपाचें ना अशें आमी गांवच्यांनी ठरयलां की आमकां आनी आतां हेचे फुडें चान्सीस ना. आयज गोंय स्वतंत्र जाल्ल्याक सादारण एक 4 ते 5 वर्सांनी अशें म्हाका दिसता सांगप म्हळ्यार की जाणटे विचारलें की हे जे पयलीं म्हणटा वंडे म्हणटाले तेका आयज ते पोल घालप पळय त्या वंडे म्हणटाले हे वंडे सादारण 1 ते 4-5 वर्सांनी घातले आसतले गोंय स्वतंत्र जावन. जाल्यार आमचो गोंय 1961 जेन्ना स्वतंत्र जाता जाल्यार सादारण एक नियरली 4 ते 5 वर्सांनी फॉरेस्टान हांगा घातले आमची बाउंड्रीच्या आतां ही गांव आसा तुमकां आतां वता आसतना दिसतलें की आमकां आनी खंय वचोवंक चान्सीस ना. जाल्यार आनी नियरली 4 ते 5 वर्सांनी 1971 to 72 गोंय सरकारान हो एक 114 काडलो की जमीन आपली म्हणून 1971 जाल्यार गोंय सरकार गव्हर्मेंट लँड म्हणटा गव्हर्मेंट ऑफ गव्हर्मेंट ड्यू म्हणटा जाल्यार फॉरेस्ट हो आयज सादारण 55-56 वर्सांनी आयज आपलो म्हणपाक लागला आनी तितूंक टोटल कल्टिवेशन आमच्या लोकांनी केल्ल्या. टोटल हांव उलयता तेन्ना सुद्दां आमची टोटल गांवडोंगरीच्या इंद्रावळचो पुरतो उलयना टोटल गांवडोंगरीची जी आसा जितली लँड आसा हांगा कर्मी आसून जाले जाल्यार पुरो आख्खी टोटल जे 114 आसा तितले गव्हर्मेंट गव्हर्मेंट ड्यू आसा तेका टेनंट म्हणून कोण लागलो ना. आतां दुसऱ्या पंचायतींनी दुसऱ्या हातूं तालुक्यांक कशें आसा कितें आमकां खबर ना. जाल्यार ह्यो ज्यो 206 केसी आमची अशोक बाब म्हाज्या सरपंचान विशय केलो 206 केसी आसा 209 केसी आसलेल्यो म्हाजे कडेन पळय प्रिंट जाले आसा 209 केसी आसा 209 केसीच्यो 3 केसी फायनल करता गव्हर्मेंट आनी 206 केसी दवरता. जाल्यार हो कितें विशय आमकां तो कांय कळना. 3 केसी ज्यो आसा त्यो आमचे SC भाव आसा पळय हांगचे त्यो तेमची केसी आहा SC भाव आमचे SC भाव आसा तेंची आसा त्यो आतां केन्ना चड हें केल्यो काय कोणा आनी तेजेर 2014 एक नोटीस आयिल्लें डेप्युटी कलेक्टरान दिलें म्हाजे कडेन आसा ही गांवडोंगरीच्यो 206 केसी आसा पळय तेका डेट दिल्ली 2014 जाल्यार ते व्हेरी 1 म्हयन्या भितर तेमी कॅन्सल केलें आनी गांवडोंगरीच्यो 206 केसी आसा तश्योच दवरल्यो आनी दुसऱ्यो डिमार्केशन करून दिल्यो. आनी त्या टायमाचेर लेटराचेर तुमचे केप्यां सुद्दां सादारण पाडी आनी आसा 52 केसी फायनल केल्यो आनी हांगासर काणकोणाक सादारण 45 केसी फायनल केल्यो त्या डिमार्केट येवन पोल्स घालून फॉरेस्ट येवन घालून गेले. जाल्यार आमची गांवडोंगरी 206 केसी उरला हेजें आमकां अजून कांय कळलें ना. आमचे अशोक बाबान म्हणलें की आमी 40 वर्सां हें जाल्यार आमी झगडत आसा अजून दिवपाक सोदना सरकार कितें सरकार गेली जाल्यार आयज आमी हेजेर आतां ह्या मोडाचेर करपाचें कितें हो मोठो पेज निर्माण जाल्लो आसा. कित्याक सरकार म्हणटा आपल्याला 114 गेल्यार आमकां काडून पयलो सरकार आपल्या जमीन म्हणटा आनी आयज हे फॉरेस्ट म्हणटा की रिजर्व फॉरेस्ट घातला ते आपल्या म्हणटा जाल्यार नक्की जमीन कोणाची जाल्यार सरकारा जमीन जाल्यार आमी 40 वर्सां झगडटा आमकां जी कुमेरीची आमकां दिया म्हणून जाल्यार ते तुमच्यान दिवपा जायना. आनी आतां FRC म्हणून घालता कुमेरीच्या उंच आसा FRC त्यो दितल्यो कित्या वयल्यान हो एक प्रश्न आसा. तुमी सादारण सर आमकां कोणाचे तशें हें करना तुमी उलयलें तें सांगता. सादारण 1-2 म्हयन्या पयलीं तुमी प्रेस कॉन्फरन्स घेतली पणजी आमचे ट्रायबल मिनिस्टर सारके आसले आनी आमचे हे आमदार बी आसले की 6 म्हयन्या भितर तुमी कुंभेरी आमची FRC केसी आसा त्यो क्लियर निकालाक लायता म्हणून. आज सादारण 1-4 म्हयने जाले आसतले 1-2-3-4 म्हयन्या पयलीं केले आसतले जाल्यार हो जो विशय आसा आमचो गांवडोंगरीचो जर ही फायनलूच जमीन जर कोणा जायना जाल्यार तुमी आमच्या गांवडोंगरी विशयाचें कशें तें तुमी आमकां सांगचें आतां सांगचें तुमी आमकां. आनी जर आमगे हो जो विशय आसा जर आमची लेखी जाल्यार लेखी दिवपाक दिता तुमकां की आमकां गांवडोंगरीचो विशय जो आसा संपूर्ण गांवडोंगरीचो विशय तो तुमी कशा भाशेन सॉर्ट आवट करचो. तर गांवडोंगरीचे बांदव जे आसा अशें त्रासां पडले आसा की जे जितली सरकार आयली येयली गेली
पूण हेच तरी आसा टोटल गोंयच्यान पळय हे लिस्ट आसा तुमकां दिता सर. ह्या लिस्टाचेर जेन्ना 2014 आयिल्ले 2014चे धारबांदोडा केपें सांगें आनी काणकोणाचे टोटल प्लॉट आसा कुंभेरीचे. जाल्यार तिनूय तालुक्याचे प्लॉट जाता सर्वे जाता जाल्यार काणकोणा गांवडोंगरीचो कित्याक येना. खोतिगांवचे 3 प्लॉट आसा ते खोतिगांव सर्वे करून गेले ते. गांवडोंगरीचे 3 आसा ते 3 ते आमगे एससी बांदोडा तेंची करून गेले. जाल्यार 206 जे प्लॉट आसा हेंची कित्याक जायना. आमी लोक सवाय आसा म्हूण जायना काय आमी कांय उलयना म्हूण जायना हें आमकां कळपाक जाय. कित्याक जर आक्रमक जालें जाल्यार आक्रमक ताका आमच्यान दाखोवपाक जाता. पूण आमकां ती नाका. आमकां सुटा प्रमाण जावा तुमी तें आमकां उत्तर दिवपाक जाय अशें आमकां दिसता. तुमी आमकां हेजेर एक रिजर्व फॉरेस्ट म्हणून जर तुमी आमकां हेजेर आमकां डिटेल कितें तरी सांगचें आनी ना तर आमचे फॉरेस्टाचे ऑफिसर येयला तेमी आमकां सांगचें. इतल्या समज 200 म्हाजें नांव अनंत वेळी. हांव रिसंटली हांगा काणकोणा जॉयन जाला आरएफओ म्हणून. सो 1 म्हयनो जालो म्हाका. सो आयच्या ह्या मिटिंगेक हांगा उपस्थित आहा गोंय राज्याचे डेप्युटी सीएम तशेंच डेप्युटी स्पीकर आनी माचयेर बसलेले बाकीचे मान्यवर आनी तुमी सगळे. सो हांव जेन्ना हांगा जॉयन जालो तेन्ना म्हाज्या स्टाफान सांगलें की हांगा इंद्रावाड्यार हांगा असो इश्यू आहा म्हणून. सो हांवें ती फायल घेवन बसलो आनी स्टडी केली मातशी तुमचो इश्यू कसो आहा तो. सो तुमकां थोडेशें बॅकग्रावंड सांगता हेजे बद्दल म्हणजे डिमार्केशन कित्याक करता. सो 1989 गोव्हर्मेंटान एक नोटिफिकेशन काडलें की सर्वे नंबर 3 आनी 6 हो सेक्शन 4 म्हणून एक प्रपोज गव्हर्मेंट फॉरेस्ट म्हणून सेक्शन 4 आसता ते नोटिफिकेशन काडलें आनी नोटिफाय केलें सेक्शन 4 म्हणून. जेन्ना सेक्शन 4 म्हणून नोटिफाय जाता तेन्ना त्या जाग्यार कोणाचे क्लेम आसा रायट आसा ते सेटल करपाक गव्हर्मेंट एक ऑफिसर अपॉयंट करता कलेक्टर लेवल ऑफिसर. ताका म्हणटा आमी FSO फॉरेस्ट सेटलमेंट ऑफिसर तो अपॉयंट करता. आनी ज्या लोकांचे त्या एरियेक रायट आसा तेंच्यांनी ते आपले क्लेम त्या ऑफिसरा कडेन मांडप. कळ्ळें न्ही. सो एकदां ते क्लेम मांडले म्हणटकीर तो तुमचे रायट व्हेरीफाय करता आनी सपोज तुमचे रायट्स सारके आसा जाल्यार तो तेजेर डिसिजन घेता की तुमचे एरिया तुमकां अशें मेळचें म्हणून. आनी सपोज तर रायट तुमचे सारके आसल्यार ना तर सपोज ना जाल्यार तो मागीर फायनल नोटिफिकेशन काडटा. तेका खूब टायम वयता हे एक दिसान जायना. 1989 काडले ते आज 2020 पावले आमी. सो जवळ जवळ 30 वर्सां जालीं. सो 30 वर्सां तो रायट ते सेटल करता आसलो. सो आतां लास्ट स्टेजीर पावला तेजी. आतां फातर जावप म्हणल्यार फायनल नोटिफिकेशन काडपाचें आसा. कळ्ळें न्ही. अजून पर्यंत टायम गेलो ना. तुमचे अजून पर्यंत कितें आसा जाल्यार तुमी FSO कडेन मांडपाक शकता. नाजाल्यार हांव म्हागे ऑफिस काणकोण आसा म्हाजे कडेन हाडून दिया हांव फुडें धाडटा. हेजे अर्थ असो न्हू की हे काडले म्हणटकीर फातर घातले म्हणटकीर तुमचे रायट सीज जाले तर जायना. पूण तुमचें कितें आसा जाल्यार तुमी हाडून दिवपाचें हांव फुडें पावयता. कळ्ळें न्ही. आनी दुसरी गजाल फॉरेस्ट जे ऑफिसर आसा पळय ते हांगा कोणाक त्रास करना अशें म्हाका दिसता. पयलीं म्हाका खबर ना पूण त्रास कोणाक करचे ना आनी करनाय ते. फिल्डार तांकां वयचें पडटा. हेंचें काम मेनली कितें फॉरेस्ट प्रोटेक्शन. तेका नंतर भिटार भोंवचें पडटा आनी तुमचे कडल्यान सुद्दां आमकां सपोर्ट जाय फॉरेस्ट राखपाक. कळ्ळें न्ही. फॉरेस्ट फक्त फॉरेस्ट ऑफिसर राखप ना फॉरेस्ट गांवच्या लोकांनी मेळून प्लस फॉरेस्टान ऑफिसर राखप. हे फॉरेस्टर उरले जाल्यार आमकां मेळटलें. कळ्ळें न्हू. सो हांव तुमचे कडेन सुद्दां एक अपील करता की तुमी सुद्दां आमकां सपोर्ट करा फॉरेस्ट राखपाक. आमचे कडल्यान सदांच सहकार आसतलें इतलें सांगता आनी हांव 2 शब्द सोंपयता. तुमी सांगलें गोव्हर्मेंटाक सपोज दिसलें की अमके एक एरिया फॉरेस्ट आसा आनी ते फॉरेस्ट पूण एक ते सेक्शन हें काडटा नोटिफिकेशन काडटा सेक्शन 4 म्हणटा तेका आमी. ते अमके एक्चुअली ते बाउंड्री मार्क करना ते एरिया दाखयता ह्या डोंगराच्यान त्या डोंगरा अशें करून तेंचें हें आसता नोटिफिकेशन आसता. आनी तितून सर्वे नंबर घातले आसता की हे सर्वे नंबर त्या रिजर्व फॉरेस्टाक पडटा आनी ते सेक्शन 4 म्हूण डिक्लेअर करता. कळ्ळें न्हू. आनी सेक्शन 4 म्हूण डिक्लेअर केल्या उपरांत मागीर तुमचे ते रायट मागीर तेका क्लेम जी आसा ती करपाची FSO. आनी FSO जेन्ना तुमी क्लेम करता आनी तुमचे रायट जेन्ना सेटल जाता पळय मागीर लास्ट तो कोणाचे रायट ना म्हणून एक नोटिफिकेशन काडटा फायनल की ह्या जाग्यार कोणाचे रायट ना. सो ही फायनली नोटिफाय करची म्हणून मागीर ती प्रॉपर्टी गव्हर्मेंटा जाता. कळ्ळें न्ही. ते सेक्शन 20 म्हणटा ते अजून जाली ना जावची आसा.
आतां घातला ते स्टोन जे घातला पळय आतां ते तुमचे कोणाचे रायट पावना म्हणून हे घातले आसतले मे बी. सादारण आमकां आमी ज्यो केसी केले पळय सादारण आमचे जे बांधव आसा हातूंत कितल्या लोकांनी केसी केल्ल्या एफएसओ केला मामलेदारा केल्ले आसा डेप्युटी कलेक्टरा केल्ले आसा जाल्यार आमी तेंचे कडल्यान कांयच रिप्लाय येवना. आतां आनंदान सांगल्या प्रमाणे तुमी वाचत जाल्यार हो एक हें आसा 1997 हो विशय केल्लो 97. तुमी सांगता 1989 तुमी हें घातलें म्हणटा जाल्यार 1997 84 लोकांनी हें घातलेलें विशय घातलो मामलेदाराक जाल्यार तांकां आमकां रिप्लाय दिवना. अशें आमी कितल्या जाण लोकांनी दिल्ले आसा की अशी केसी दिला की पूण गव्हर्मेंट आमकां परत रिप्लाय दिना. ते सांग तुमकां न्हू एफएसओ आसा न्ही आतां एफएसओ कडेन घालपाचें. पूण ते आमकां रिप्लाय दिना न्ही कांय सांगना न्ही. हेजर कितें जाता तुमी आमकां खंय तरी आमकां हें करून वचतले. ना तशें आसना तशें आसना एक्चुअली ते रिजर्व फॉरेस्ट अंडर गोवा पडटा आमी सांगता तुमचे अजून तुमकां रिप्लाय मेळत ना. ओके तुम्ही रिजर्व फॉरेस्ट सांगले गव्हर्मेंट नोटिफाय करता सेक्शन 4 बट इट इज नॉट फायनल. ओके चालेल. कन्सर्न बाय गोवा गव्हर्मेंट काय सेंट्रल गव्हर्मेंट ना तितून भितर दोन भशेन आहा हांव सांगता तुका मागीर गोवा गव्हर्मेंट अंडरटेकिंग जाल्यार अमेंडमेंट असेंब्ली घालून पास आउट करात. सरकार भोव जाले कितलेशे टेन्युअर जाले. इट इज रिजर्व फॉरेस्ट कन्सर्न बाय गोवा गव्हर्मेंट या सेंट्रल गव्हर्मेंट. वायल्ड लायफ आसा रिजर्व फॉरेस्ट आसा कन्झर्व फॉरेस्ट. गोवा गव्हर्मेंट आला तुमचे कडेन शेजार धर्मपाळात केपे मतदारसंघ आणि काणकोण मतदारसंघ आणि ह्या जनतेक गोवा गव्हर्मेंटाला अमेंडमेंट रेझोल्युशन असेंब्ली पास आउट करात आणि इनफ क्वेश्चन सॉर्ट आउट. हो विषय जो आसा सर तुम्ही येणारी असेंब्ली तुमचे कडच्यान वयचो अशें आमकां दिसता आनी हेजेर असेंब्ली चर्चा जावची. आमची एक विनवणीक आमी समज धाडून रावले ह्या विशयाचेर आमी असेंब्ली पळयत रावतले आनी तुमी विशय करता आमी पळयत रावतले. गोंय राज्याचे डेप्युटी सीएम बाबू कावळेकर म्हजो इश्ट काणकोण मतदारसंघाचे बरे मागपी तशेंच आमचे सरपंच आमचे झडपी मेंबर सगळे मान्य सिंगा बोलते आनी आमचे फॉरेस्ट ऑफिसर आनी मोगाच्या भावान भयणान पयले सुवातेर हांव बाबूक देव बरें करूं म्हणटा. कारण हांवें हिंगा इलेक्शनाक जेन्ना आमच्या बाय शोभना घेवन भोंवता आसतना तुमी डिमांड केल्लो की बाबा आमचें सेटलमेंट जावंक जाय म्हण तेन्ना हांवें उतर केल्लें. हांव एक डेप्युटी स्पिकर पण आमचे बरोबर एक मंत्री आहा डेप्युटी सीएम आहा तो तेका हाडीत जाल्यार आमकां इल्लो वेट मायज मेळटलो म्हण आनी त्या प्रमाणे तुमकां उतर दिल्लें की बाबा इलेक्शन जाताच हांव तेका घेवन येता. पूण कांय कारणां लागून कारण म्हणजे कितें थोडे दीस आमचें इलेक्शन जातकूच कोड काबार जालो बाबा तांकां स्वेरींग उरलें प्लस आमचो भारत देशाचो प्रेसिडेंट येयलो त्या कामाक बाबू उरलो आनी अशें करून थोडे दीस गेले आनी आतां असेंब्ली अनावन्स जाली. म्हळ्यार हें तयारी करपाक इतलेंय तयारी करपाक आमच्या प्रेसिडेंटीक गोंया हाडपाक बरे भाशेन धाडपाक बाबूचो हात थिंगा खूब आसा. कित्याक तो डेप्युटी सीएम आनी सीएम आपणाच्या डेप्युटीक घेवन बसोन येदी व्हडली तयारी करता. ही तयारी फकाणाची न्हू. एक राष्ट्र आमचो देशाचो एक प्रेसिडेंट एक धाकट्याशा गांवांत येता एक मान आमकां आनी सेक्युरिटी व्हडली आनी ही सेक्युरिटी तेणें मानून घेतली. प्रेसिडेंटीन शाबासकी दिली बाबूक प्लस आमच्या चीफ मिनिस्टराक की तुमी बरे भाशेन सांबाळ्ळें म्हण. सो हे आमकांय व्हर आनी त्या पासत आमकां हिंगा येवपाक बाबूक हिंगा येवपाक थोडे दीस लेट जालो. ओके आतां मेन मुद्दो म्हणल्यार पयलीं येवचे न्हू आदी हांव तुमकां सगळे आतां सगळे रिप्रेझेंटेटीव आहा आख्या काणकोण गांवडोंगरी भाग रिप्रेझेंटेड आहा हिंगा तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. कारण तुमी आमच्या बाय शोभानाक निवडून दिलें म्हण देव बरें कर तुमकां. आतां ह्या कुमेरीचे इशू आनी एफआरसीचो इशू प्लस तेमी पोल हाडून घातले. पयले सुवातेर तेमी पोल हाडून घातले ते रॉंग डिसिजन फॉरेस्टाचें हांव मान्य करता. त्या दिसा तुमकां हांवें सांगलें जरी तर बाबू येयना जाल्यार हांव तुमचे बरोबर रावता पोल हांव काडटा तुमचे बरोबर सांगलें हो ना. आयज लागून तोच स्टॅट म्हाजो. जरी तर हें सेटल जायना ह्या सरकारा कडेन आनी ह्या असेंब्लीन आमचें कांय डिसिजन जायना जाल्यार हांव तुमचे बरोबर रावन
कितें गायला तिले हांव काडपाक तुमचे बरोबर आसा मान तुमी हांवें बेश्टी भाशणां करून वचना कित्याक हांव उणें म्हळ्यार 14 वर्सां ह्या पॉलिटिक्सान आसलो आनी आतांच नेवच बाबा ह्या 3 वर्सांक नियन जाला पूण ज्या गांवडोंगरी गांवांत कितें प्रश्न आसले लोकांचे आनी चड करून कुमेरीचे प्रश्न म्हाका उगडास करचोच पडलो आयज कारण हांव जेन्ना इंडिपेंडंट ओर हांव नाका काँग्रेसी आसलो जाल्यार उगडास जायना म्हाका सो म्हाका उगडास जायना खंयच्या पार्टीन आसलो तो हांवें दरबार केल्लो हिंगा लुइजिनाक हाडून उगडास आहा कोणाक तेन्ना काँग्रेस आसतालो म्हाका दिसता टोटल IAS ऑफिसर्स टोटल फॉरेस्ट ऑफिसर्स हिंगा ह्या पंचायतीन आमी एक बरो दरबार केलो आनी त्या दरबारान हांवें सीएमा कडेन मागलें त्या सीएमा कडेन की आमच्यो कुमेरी केश्यो केन्ना सेटल जातल्यो कोणाक उडास करा तेन्ना बाब वासू आमचे मदें ना बाब वासू जालें तें जालें म्हण हांवें सांगलें जावंक ना डिमार्केशन जावंक ना देखून आमकां थोडे सर्वेयर दी आमकां थोडे फॉरेस्ट ऑफिशियल दी आनी त्या उतरा प्रमाणे आमकां फॉरेस्ट ऑफिशियलूय दिले आनी सर्वेयरूय दिले आख्खे गांवडोंगरी मेजून लागले लोक पर्सनल केस्तांवां तुवें आतां कशें म्हणलें जॉयंट फॅमिली थिंगा सेटलमेंट जायना जालें थोडे कडेन मेजून दिन जाले आनी म्हूण त्या तेंपाचे ओद्दूकडी उरले सारकें अशोक बाब फॉरेस्टर ऑफर लँड सर्वे येयल्ले आं इवन बडसरा लोक थोड्यांक हाडयले आमकां कित्याक तेंचे भाव भावांचे केस्तांव म्हण आनी तेन्ना ते पेंडींग उरले तरी आसतना मागीर आमी दुसरी आयडिया काडून तेंचे जागे घेतले प्रभाकरा तेंचे उडासा न्हू तूं नारायण बाबाची आमी गाडी करून थिंगा वयताले हय खंय वयताले ते ना सांग्यार वयताले थिंगा कोर्ट केस केली आमी तो रिटायर्ड जालो डेप्युटी कलेक्टर पिलानकार ताका कोर्ट केस करून त्यो प्रॉपर्टी सगळ्यो तेंच्या नांवार केल्यो हां सांग सांग पोजेशन ऑर्डर सो बट थोड्यांनी बँकेत दवरल्यो दवरूना लोन काडूना हां मागीर दॅट मिन्स ही इज द ओनर नाल्यार बँक बेश्टी घेता सांग म्हाका सांग बँक बेश्टी घेता घेवंक येना तरी आसतना बँकेत घेतली बिकॉज ही इज द ओनर आनी ताका लोन दिलो हें म्हाका कडेन प्रूफ आहा ओके जालें काबार तेजेर काबार आतां FRC येयली FRC येयली तेन्ना हांव ना हांव खंयच्या रानान हांव नको म्हूण म्हाका ती FRC खबरूच ना कितें जालें पूण FRCचो असो कायदो खंय की बाबा तांकां जागो तेंच्याच नांवार सगळें तांकांच दिवपाचें जे कोण फॉरेस्ट रायट डिवेलपर्स एक्ट म्हणजे हांवें मातशी स्टडी केली आनी हांवें चिंतलें हो रायट बेटर दॅन कुमेरी म्हणलें म्हाज्या मनान चिंतलें तरी आसतना हांव कुमेरीचे फायली पळोवपाक गेलो मडगांव फायली आजून पासून आसा थिंगा गव्हर्मेंट अपॉयंट करना एक एडज्युडिकेटर कोणूच अपॉयंट जायना थिंगा तो एकटो एक डेप्युटी कलेक्टर आसा बाबू थिंगा मडगांव ऑफिसान कलेक्टर ऑफिसान ताका विचारलें कित्याक बाबा ह्यो फायल दवरल्या ना सर आतां ते सगळे FRC चलता न्हू हेजो कोणूय इंट्रस्ट घेयना तरी आसतना हांवें असेंब्लीन क्वेश्चन रेज केल्ले काँग्रेसी आसतना बाबा कुमेरी केस कित्याक उरल्या आनी म्हाका रिप्लाय केलो दॅट वी गव्हर्मेंट इज गोइंग टू अपॉयंट सम एडज्युडिकेटर ते कॉमेंट्स करता म्हण पूण एट द सेम टायम FRC केसी चालू दवरता म्हण हो इश्यू त्या तेंपाचो आनी जेन्ना हांव काँग्रेसी हाल पळयतालो आतां FRC केस्यो हांवें बेश्टेच खोतिगांव विचारलें अरे दया कित्याक बाबा FRC तुमची मिटिंग जायना रे ते म्हणटा 3 जाण जे मेंबर आसा ते मिटिंगेकूच येयना बरें तांकां काडूंकूय जायना तुमच्यांनी काडूंकूय जायना म्हणटा अरे म्हणजे करप कोणें मामलेदाराक जाल्लें अरे मामलेदार कितें जरी तर थिंगा कुमेरीचे केसी जायना जाल्यार ते कमिटी डिसॉल्व करा दुसरी करा तेंच्यांनी जायना म्हणलो थिंगसान संजय कामती फुडें गेले संजय कामती म्हणटा यू कॅनॉट रिमूव गव्हर्मेंट वील रिमूव अरे
तुम्ही खोतिगांवचे आज पासून पेंडींग आसा. आतां हिंगा म्हाका कडेन एक हुशार मनीस हांव ताका मानता बाबा शो तुका हांव मानता कित्याक तूं खूब काम करता ह्या FRC काय पूण वॉट इज द आउटकम कितें जाला. म्हाका एक दीस तुवें आपोवचो आहलो हे अशोकान सांगचें आहलें इजदर बाब हिंगा आमी इतले केले मातशें पळय आं म्हूण एक दिसा पूण तुवें आपयलो सांग म्हाका एक दीस आपयलो एक दीस तुवें म्हाका आपयलो म्हाका इतलोच रिप्लाय दी तुवें एक दीस म्हाका आपोवना कित्याक हांव काँग्रेसीन आहलो म्हणून तें धरप न्हू आमी येयले लोकांची सेवा करपाक आमकां काँग्रेस BJP कांय लागना म्हाका जाल्यार कांयच लागना म्हाका लोकांक फक्त काम लागता तुवें एक दीस आपयता आहलो म्हाका फूड आसा 1000 लोक घेवन मिटींग घेतलेली ती हांवें म्हाज्या आंग दाखोवना घेतलेली तिका 1000 लोक हाडलेलो जाणाय ना रिजल्ट कितें जालो सांग तुवें म्हाका एक सांग हो तुमची कमिटी एक सांग आपयलो म्हाका एक दीस आपोवंक आतां हांव हिंगा इलेक्शनाक येयल्लो म्हूण तुमी म्हाजेर असो सांगलें की तेमी फूट घातल्या म्हणून अरे म्हाका एक दिसा पूण आपया आनी सांगा बाबा हे आमी त्रास आहा आमचे ताणें मेसेज केली बस वेन आर यू कमिंग हांवें सांगलें गिव मी सम टायम आय विल कम येस ऑर नो सारकें हांव कोणाची बाबा मेसेज येयला रोखडें रिप्लाय करता आनी हें जालें जाल्यार म्हाका फायदो न्हू गांवच्या लोकांक प्लॉट मेळो जाल्यार म्हाका फायदो न्हू गांवचे लोक वयर सरले म्हाका फायदो न्हू नाल्यार आमदार कितें जावंक जाय हांव सुसाद घरा बसता म्हाका काम करपाक इच्छा ना जाल्यार आमी हिंगा निवडून दिल्या लोकांनी एक बाबा अपेक्षा आहा त्या लोकांक की बाबा हो आमचें कितें काम करतलो आनी त्या नदरेन हांव दीस आनी रात आयज पासून काम करता आयज हांवें तुमी सांगनासतना तांकां ऑफिसरांक आपयलाय तुमी या लेट अस डिसायड कितें जाता त्या लोकांचें कितें प्रॉब्लेम आहा ते आतां तुमची ह्यो केसी तुमी मांडल्या करेक्ट तुमी प्रोसिजरूय केला तुमकां जबाब दिना कोणूच तुमकां आयज सांगता हांव जुंता हावजान जेन्ना पयलें ऑफिस आहलें बाबू फॉरेस्टाचें इतलो दाड पडलेलो ऑफिसांनी आख्खे गोंयच्यो ते फॉरेस्टर पडलेलेच ना तांकां त्या भायल्या ऑफिसरांक पडलेलेच ना गोंयचे आतां हो आमचे गांवचे भुरगे तांकांय पूण इंट्रस्ट आहा पूण भायल्या ऑफिसरांक कोणाक इंट्रस्ट ना ते मन ना म्हणटा ते लोक आतां म्हाज्या अंडर तो प्रिंसिपल चीफ आसा फॉरेस्टर आनी तो दुसरो डेप्युटी म्हाज्या कॉर्पोरेशनाक तांकां हांव सदांच सांगता अरे बाबा काय करू रखता है तुम ह्यो फायल काय करू रखता है ते मागीर करेंगे म्हणटा ते बस का बस मिटींग का बस हांवें सेमा सांगलें बाबा एक पूण ऑफिसर भायलो गोंयकार घाल म्हाका सद्याक गोंयकार कोण आहा प्रमोट जाल्लो कोणूच ना त्या पोस्टाचो कित्याक तांकां इंट्रस्ट ना तांकां पडलेलेच ना ते 5 वर्सां रावले गेले शूट पूण हांव तुमकां एकूच उतर दिता तुमी आतां जशें उतर मागलां आमचे कडेन आय वील रेज दीस इशू इन द असेंब्ली पूण म्हाका रेज करपाक ओन्ली ड्युरींग डिबेट म्हाका क्वेश्चन विचारपाक परवानगी मेळना एज अ डेप्युटी स्पीकर सो हांव सिरियसली घेवया सी आय वील टेल यू हांव जाणा गांवडोळी लोकांक त्रास आहा म्हूण आनी फुडें कितें जायत आतां हें कितल्या वर्सांनी जालें कितल्या वर्सांनी जे टाक करून उबी जालें हय आनी घोडे 10 वर्सांनी कितें जायत कळना सांगना सो दॅट्स वाय हांव तुमचे बरोबर आसा आय वील फायट विथ द गव्हर्मेंट हांव त्या कडेन झगडटा पूण कितें तुमी एकूच करा म्हाका एक फायल बरी कशी करा आणटो आय वील टेल यू सजेशन दिता तुमकां तुमी इतलीं वर्सां 4 लेटर दिया म्हाका 4 लेटर केल्ली एप्लिकेशन केल्ली की बाबा हो जागा आमचो म्हणून ती एक दिया तुमचें डिमार्केशन प्लॅन दिया आनी कितलीं वर्सां तुमी हें भोगता आनी कितलो लोक भोगता इतली एक फायल करून दिया म्हाका ह्या 4 दिसां भितर जातलें ही फायल घेवन हांव बाबूक फुडें काडून तुमचे एक 4 जाणां कोणी बाबा जाणाय तांकां घेवन सीएमा कडेन टायमींग घेवन बिफोर असेंब्ली आतां असेंब्ली जावची ना ती सो दॅट सीएमान जर सांगत इज जर तूं पुट अप कर असेंब्लीन वील अप्रूव इट जाल्यार म्हाका बरें पडटलें घालपाक म्हणजे फाल्यां असेंब्लीन पास करूं जातलें सो त्या पासत तुमी एक म्हाका म्हणजे स्ट्रेट फॉरवर्ड म्हणजे सीएम इजिली सजमता पळय तशें म्हणजे तुमचे बाबा वॉट इज युअर डिमांड तुमचे एरिया कितली कोण कोणा नांवार आहा कोण भोगता
गव्हर्मेंट ऑफ गोवा काडून गांवच्या लोकांक दिवची हे सगळे बरोवन दिया आनी एप्लिकेशन जी तुमी फाटली 50 वर्सां केल्ल्यान आसा ना ती एक 4 लेटर दिया म्हाका आनी एक सर्वे प्लॅन हांव बाबू घेवन फुडें काडून तेजे बराबर तुमकां पयलीं एक अपॉयंटमेंट घेता आनी मागीर असेंब्ली घेता सो हे सांगून हांव तुमकां एकूच सांगता आयज आमकां एक असो डेप्युटी CM मेळ्ळो बाबू तो गरीब लोकांक कसो वयर काडटा कसो तो वावर करता त्या लोकांचो म्हूण बेश्टोच कोणी आमदार जायना 4 फावटी टर्म तो निवडून येयलो तेणी इतलो टायम आपणाचो डिवोट केला त्या गरीब समाजाक की गरीब समाजाचें कितें आसा म्हणल्यार चल करया म्हणटा तो सो हीच एडवांटेज घेवन आमी बाबूक फुडें काडून हे इश्यू जो आसा कांयच न्हू एक्चुअली फकाण सरकार आमचो सेंट्रल सरकार आमचो हे सगळें करपाक कांयच न्हू फकत प्रोसेस सारकें जावंक जाय हांव प्रोसेस सारकें जावंक जाय कित्याक म्हणटा बेजीक प्रोसेस जो आसा एज पर द एक्ट स्पेशली हांव अशोका सांगता सरपंचाक एज पर द एक्ट कितें बाबा बेजीक प्रोसेस आसा तो करून दिया FRC जाता जायना पळया विदीन दीस 3 months आमी 6 म्हयने म्हण थिंगा म्हणलेले कित्याक हांवें बाबूक सांगलें पळय गोविंद गावडे बाब तूं ह्या समाजाचो मंत्री फाल्यां तुका आसतलो जसो आदल्या मंत्र्याक आसता पळय तसो तूं ते कडेन जावना तूं कडेन जायना म्हूण लोक आसतलो तुका म्हूण एक मिटींग घे आनी त्या बरोबर मिटींग घेतली हांव मुद्दम हांव स्पश्ट उलयतां म्हाका भिरांत ना कसलें फोटींग सत उलोवपाक हांवें हेंच बाबा गोविंद गावडे सांगलां आनी गोविंद गावडेन त्या ऑफिसरांक त्या दिसाक आमची उजीर फॉरेस्टरान जावं डेप्युटी कलेक्टर अशें तापोवन काडल्या 6 म्हयन्या टायम दिलो ताणें तांकां आतां 6 म्हयने जावपाचें आसा तेजो म्हणल्यार ही असेंब्ली जातली हांव ज्ञान जातलो ताका पूण तेजे पयलें आमचे सायडीच्यान एक खंयची पूण एक फायल वचूंक जाय सरकाराक एक फायल की बाबा आख्खे गांवडोंगरीची आख्खे खोतीगांवची बाबा इवन बाबूची घेवन बाबा ही प्रेजेंट करपाची सीएमाक हेजे तूं स्टडी सांग आमकां तो रोखडो एजी दितलो एजी दिवन ओपिनियन घेवन तेज्यान असेंब्ली पास करून जाता सो हांव हें तुमकां म्हणजे ओपन करून सांगता कितें करपाक तें सी हांव नोको आहलो इतलो तें पूण तरी आसा आतां केन्नाच लेट न्हू ऑलवेज देर इज अ टायम सो हें करया आमी आनी बाबू आहा थिंगा सदांच आमी आशिर्वाद आसतलो आनी बाबू कोत्तलो म्हूण तुमच्या सगल्यांच्या नांवान बाबू हात जोडून देव बरें कर म्हणटा चड टायम घेवचो ना की बसान आमचे सविस्तर तुमकां ही म्हायती दिल्ली आसा तुमचो आमदार आनी आमचो गोंय राज्याचो डेप्युटी स्पीकर म्हजो मित्र बाबीचोर फेर्नांडीस आमचे नवीन इलेक्ट जाल्ली बाई झेडपी तशेंच आमचे सरपंच बाकी सगळे गांवचे उपसरपंच बाकी पंच मेंबर गांवची बेळी बुदवंत आनी जमिल्ले सगळे हांगा जमिल्ले सगळे आजी माजी सरपंच पंच आनी सगळे भावांनी भयणींनो जे विशय आमी उलयतात जो आमचो हो भाग जरी काणकोण मतदारसंघ जरी आसलो जाल्यार जरी गांवांक जरी चड येवप ना जाल्यार सुद्दां आमी एक समान भाग सो जावं केपें मतदारसंघ जावं ते काणकोण मतदारसंघ सांगे मतदारसंघ हे ग्रामीण भागाचे अनुसूचित जमातीचे चडांत चड लोक आशिल्लो आनी समस्या लगभग सेम आसतात जरी म्हणजे आतां तुमी गांवच्यो 4 गांवचो प्रश्न हांगा मांडले आसात पूण जेन्ना अशें पळयत जाल्यार ओवरऑल लोकांचे प्रश्न अशे आसतले काही कडेन कामां फुडें सरली आसतात काही कडेन फॉरेस्टाचें कॉपरेशन मेळटा काही कडेन मेळना पूण हे मूळ ज्यो समस्या आसा ती खंय तरी मालकी हक्क मेळपाचो हो मुद्दो आसा आनी गेली 20-22 वर्सां लगातार खऱ्या अर्थान तुमी प्रत्येक फावटी असेंब्ली पळयले आसतले चडसो म्हजो टायम गेलो असेंब्लीक तो विरोधी पक्षांक गेलो चडांत चड टायम विरोधी पक्षांक गेलो आनी असेंब्ली भितर एकय असेंब्ली म्हणजे असली आसची ना जे असेंब्ली भितर हांवें कुमेरीचो प्रश्न काडलो ना असो पयलीं म्हणजे FRC नासली कुमेरी आसली कुमेरीचो प्रश्न हांव दर म्हणटा असेंब्ली काडप तेच्या उपरांत FRC जाली तोय प्रश्न काडटा पूण अनुसूचित जमातीचे जावं तो सुरवातीचो लढो जावं गाकुवेद आमी केल्लो तुमकां खबर आहा गाकुवेद करून आमी लढो दिल्लो 97 साकून ते उग्र केलो 97 ते 2003 आमकां गाकुवेद केलो आमी
त्यातलो गाकू वेदांतले म्हळ्यार धनगर आमी अजूनय आमकां मेळ्ळी ना खरें, पूण आपल्या एटलिस्ट 4 3 भावांक मेळ्ळे अशें हांव घेता की आमचो मागणी असली डिमांड असलेले ते गाकू वेद गौडा कुळमी वेळीप धनगर जालें ना, धनगर काही कारणास्तव जालें ना, आज तो फाल्यां जातलें, पूण हांवें केन्नाच अशें म्हणलें ना की एक जालें ना, पूण निदान 3 जाले, म्हळ्यार 4 भावांतले 3 भावांक आमकां न्याय मेळ्ळो. आनी भावान ताका तेन्ना साकून आतां पर्यंत जेन्ना जेन्ना खंयचो प्रश्न आसूं, अनुसूचित जमात म्हळ्यार आमचे वेळीप भाव किंवा धनगर भाव अशें आमी एकच आमी, जर आमी एसटी भितर पडली ना खरें, पूण आमी बारीकच मनीस आमी, म्हणजे जो प्रश्न आसा ते आज पर्यंत हांव न चुकता म्हणटा तसो मांडटा. आनी ताका लागून पयर सुद्दां जेन्ना आमचे आतां म्हाजे सरपंच म्हणटा तशें खरेंच जेन्ना मिटींग सुद्दां जाल्ली तेन्ना आमी मुद्दम कलेक्टराक परत मिटींग घडोवन हाडली, आमचो आमदार आमचो उपसभापती आसलेले, आनी हांवें तांकां इंस्ट्रक्शन दिल्लें अशें, पयलीं गोविंदान ट्रायबल मिनिस्टरान घेतली तेन्ना आमी आसा, मागीर आमी परत कलेक्टरान घेतली, कित्याक आमी समस्या जाणून घेवपाचो प्रयत्न केलो, कित्याक लागून हे डिमार्केट जायना, कित्याक लागून हे पीडीए मशीन आसात ती कित्याक लागून चड घेवंक जायना, कित्याक सर्वे जायना, कित्याक डिमार्केट म्हणजे इतलो कळाव कित्याक लागता. जर तुमी ग्रामसभेचो काही प्रश्न आसत, ग्रामसभेक जेन्ना कोरम जायना, हे जायना तें जायना, ताका काही प्रमाणात सोल्युशन काडली की कोरम जायना आख्खी पंचायती घेयनाका, तर अमुकच वाड्यांनी त्या ज्या जाग्यार जमता थंय घेवन कोरम करचो. मागीर अशें परत थारायलें कोरम सुद्दां जालो जाल्यार कोरम जायना जाल्यार सुद्दां पयली मिटींग पयली घेवची आनी मागीर उरलेले कितले लोक आसात तो कोरम घेवन फुडें वचचो, आमच्या अशोक सरपंचाक खबर आसतलें. पण अशे अनेक समस्या जे अनेक जेन्ना आमी फुडें सरपा खातीर जे मुळावे अडथळे आमकां येयी ते दूर करपाचो प्रयत्न केलो. सुरवातीक आमकां अशें येयी की ग्रामसभा मिटींग जावप ना, थंय रेजोल्युशन पास जायना, थारावच जायना पास, म्हणजे फुडें वचपाक मेळना, असोय एक मुळावे प्रश्न येयी. पूण जेन्ना पयर आमी जेन्ना उलयता आसतना तांकां इतलें हें सांगलें हांवें की जेन्ना तुमकां हें सर्वे करता आसतना जे तुमकां प्रॉब्लेम जाता थंय तुमकां पडये मशीन नासतात, तेजे भायर तुमकां टीम नासता. हांवें कित्याक सांगता मेन मुद्द्यार हांव तुमकां येतलोच, मेन मुद्द्यान ते बसून सांगला तेजे येतलो, पूण मुद्दम म्हाका बॅकग्रावंड सांगन दिसता कित्याक हो प्रश्न आहा तो आतांचो न्ही, गेल्या अनेक वर्साचो. जेन्ना आमी सगळीं उलयता आसतना गेले दयानंद बांदोडकर आमचे पयले आद्य मुख्यमंत्री त्या टायमार कुमेरची सुरवात केली, ताजे उपरांत काही जाणांक सनद मेळ्ळी, काही जाणांक सनद मेळ्ळी आनी ताका मागीर थोडी करीत मेळत गेली, पूण आजुनूय जांकां सनद मेळ्ळी तांकां काही लोकांक आजुनूय डिमार्केट जालें ना. सनद मेळ्ळी पूण डिमार्केट मेळून तांकां मालकी हक्क मेळ्ळेच ना, 149 नांव अजून येयलें ना, तो वेगळो प्रश्न आनी आसा. मदीं आतां FRC येयली, FRC अंडर येता आसतना काही लोकांनी कुमेरीच्या लोकांनी थंय एप्लाय परत केलें, अशें केलां. हांगा तुमचे काही लोकांनी केलें ना, पूण त्या भागांनी बी लोकांनी हांगाय केलें थंय केलें. आनी हे तुमी जे सांगता ते खरें आसा की जेन्ना सरकारां येयली, ज्या सरकारा भितर कोण मामलेदार आसता, डेप्युटी कलेक्टर आसता, रेव्हेन्यू मिनिस्टर आसता, मुख्यमंत्री आसता, न चुकता म्हणटा अशें लोकांनी एप्लिकेशन करीत गेल्लें आसा प्रत्येक फावटी. कित्याक हो तर हेच्या टायमार तरी जायत, ह्या मामलेदार तरी करतलो, तो डेप्युटी कलेक्टर तरी करतलो, हो मिनिस्टर तरी करतलो, अशे पद्दतीन केल्लें आसा हें म्हाकाय खबर आसा की आमचे सगळें तशेंच केलां. आनी तुमी म्हणटा अशें हें सारकें की रिप्लाय डिपार्टमेंटांतल्यान येयना, एप्लिकेशनाची एप्लिकेशन जायत गेली, दाळ जायत गेलो, दाळ वाडत गेलो, पूण रिप्लाय येवप जालें ना. आनी ताका लागून आयज सद्या आमी त्या भागांनी म्हणजे विरोधी पक्षाक रावन जेन्ना आमी आवाज करीत आसले, आयज सत्तेक येवन आमकां जेन्ना एकठांय रावन काम करपाक संदी मेळ्ळी, आमी 10 जाणांनी प्रवेश केलो इतल्याच खातीर की आमी विरोधी पक्षाक रावन कांय करूं शकना. विरोधी पक्षाक रावन टिका करपाक शकतात, क्रिटिसायज करपाक शकतात, सरकाराचेर अटॅक करूं शकतात, पूण शेवटी केलें म्हणून आमकां बरें पेपराचेर हें मेळटा तें मेळटा बरोबर जाता, पूण प्रश्न सुटूंक जायनात. सरकारा बरोबर रावत, गव्हर्मेंटान रावत जाल्यार आमी जे आमचे अडचणी आसात ते आमी तेंचे बरोबर बसून डिस्कस करून आमी करपाक शकतात. आनी सगळो हो विचार करून आमी हो प्रवेश केल्लो. जाल्यार म्हाकाय बी आमी बसून तरी काही प्रमाणे पार्टी हाडून चेंज केल्लो तो म्हणटा पळय ताणें, पूण हांवें केन्ना चेंजच केली नासली. हांव गेली 22 वर्सां एकच कडेन आसलो, पूण तरी देखून कितले वर्सां रावप एक कडेन विरोधी पक्षान रावन, म्हणून खंय तरी निर्णय करून आमी केल्लो. आनी आयज सरकारा बरोबर रावन एक गोंय राज्याचो उपमुख्यमंत्री नंबर 2 पोझिशन म्हाका तुमच्या सगळ्यांच्या आशिर्वादान म्हणटलो आनी देवाच्या कृपेन मेळ्ळें आसा. ताचो खंय तरी फायदो आमच्या प्रत्येक गोंयकाराक मेळपाक जाय, अनुसूचित जमातच्या भाव भयणांक मेळपाक जाय म्हणून आमी आग्रह धरून म्हणटा अशें पयर आमी कित्याक म्हणलें. आतां अजुनूय ती यंत्रणा तितली फास्ट जायना, कोविडा लागून मातशी फाटी जातात ते, पूण आमी 6 म्हयन्याचो टार्गेट दिल्लो डिमार्केट करून तुमी कंप्लीट करा. केन्ना जावची ना. तांकां कलेक्टराक हें सुद्दां आमी सांगलें की तुमकां कितली प्रत्येकाची केशी कितली उरतात, काणकोण मतदारसंघात कितली उरलात, काणकोण मतदारसंघात 1100 कितली उरल्यो केशी ना, आमच्यो आनी कितल्यो उरल्यो, सांगेच्यो आनी कितल्यो उरल्यो, त्यो मागीर डिमार्केट करपाक कितली जाय पडटलो तुमकां. तर म्हयन्यांतले तुमी कितले केशी करतले, 75 करतले म्हणटा, दिसाक 3 करतले, एक मशीन दिसाक 3 करूं शकता.
म्हळ्यार 25 दीस वर्किंग डे 5 आयतार काड जाल्यार 25 दीस आनी 3 म्हणटकीच 75 जाले. 2 मशिनां घेतलेला 150 करूं शकता म्हयन्याक. मग अशें करून तुमकां कितली मशीन जायी जाल्यार अशें टार्गेट दवरलो आमी 6 म्हयन्या भितर ही आमची मशीन आसा ती हे करा आनी 6 म्हयन्या भितर डिमार्केट कंप्लीट करा. तुमकां जर स्टाफ कमी आसा कित्याक प्रत्येक टिमी भितर फॉरेस्टाचो मनीस आसता, तलाठी आसता, सर्वेयर आसता आनी अशी टीम आसता. त्या टिमी भितर जर तुमकां कोण सर्वेयर कमी पडटात जाल्यार हांवें म्हळ्यार हांव TCPचे हांव आमचे एम्प्लॉय दिता, ड्राफ्टमॅन दिता आनी कोण दिता, पूण खंय तरी डिमार्केट हें जावनी. एक फावटी कंप्लीट जालें कित्याक एक फावटी असो प्रश्न येता फिल्डार, जाल्यार फिल्डार गेले उपरांत काही कडेन अशें आसतलें आमच्या भागान आसा हांगा आसतलें तुमी आडयल्ली कोणी एक जमीन आसता एकल्यान, दुसऱ्यान ती थोडीशी आडयल्ली आसता, कोणाक सारकी एरिया खबरच आसना कितली एरिया कोणाची ती. म्हणजे आमी अशें ती सुद्दां इंस्ट्रक्शन दिल्लें की डिमार्केट करता आसतना जेन्ना सायडीची पार्टी आसात तांकांय बरोबर घेया, नाल्यार कित्याक जमीन पावची ना, कोणी 10,000 आडयल्या, कोणी 20,000 आडयल्या, कोणी आनी कितें आडयल्या, पूण ती हें जावची ना. खंय तरी तुमकां आनी ते सुद्दां फिल्डाचे जेन्ना टीम येता तेन्ना गांवच्या लोकांनी त्या भागांनी कोणी एप्लाय केल्ले आसा तेणी ते आपले विशय सॉल्व करपाक जाय. नाल्यार कितें जाता जर तेंचे भितर फिल्डार झगडी जाली जाल्यार ती टीम आहा ती परत वचपाक शकता, अशें घडटा काही कडेन, मागीर ते परत तशें उरता पेंडींग. हे सगळें जावपा नाका म्हणून खंय तरी इतली वर्साचो प्रश्न एक फावटी सर्वे जावन कंप्लीट जावचो. सर्वे जावन जेन्ना कंप्लीट वयता जाता तेन्ना तो प्रश्न उरता सरकारा फुडें. सरकारा फुडें आसा म्हणल्यार बॉसा भशेन बॉसान म्हणल्या प्रमाणे हांगा स्टेट हांगा सरकार आमचें आसा, वयर सरकार आमचें आसा. काही गजाली कडेन स्टेट गव्हर्मेंटाच्या हातीन ना धरया, सेंट्रलाचें आमकां परमिशन जाय आनी कितें जायी जाल्यार सुद्दां आमी करूं शकता की दोनी कडेन सरकार आसा. पण हें अशें करतलो जाल्यार फिल्डा वयलें काम कंप्लीट जावपाक जाय. म्हणजे सांगपाचो तात्पर्य तुमगे तितलें की फिल्डा वयलें काम जर जायत ना थंयच उरलें सगळे केशी रेडी जावन जर फुडें सरना जाल्यार फुडें सरकार कसो डिसिजन घेतलो. ताका लागून म्हणलें की जाता तितले बेगीन एक 6 म्हयन्याच्या हेतू भितर टार्गेट दिवन तुमी कंप्लीट करा. म्हणजे आमी आतां परत मिटींग हांवें परत कलेक्टर अजित रावाक सांगलां की आमकां 3 म्हयने जावन गेले, म्हाका परत मिटींग घेवपाक जाय कित्याक आतां मदींच कितें जालें चड गर्दी आनी मिटींग घेवप शक्य जायना जाल्यो. म्हणजे आतां आमकां परत ती मिटींग घेवन ती आमकां खंय पावला कितें केलां ती फॉलोअप करतलो. पावले हेजेर एक फॉरेस्टाच्या हांव आनंद आसा RFO तो आमच्या भाशेचो हांव तेजी मिस्टेक म्हणना किंवा कोणाची म्हणना की हे उच्च अधिकारी काही असतात त्यांच्यो काही गजाली अश्यो घडटात ते म्हणून फॉलो करचो पडटा, तेंचे आमी करूं शकना. पूण ह्यो समस्या ज्यो आसा त्यो जर आमी आतां जर निवारण केला न्ही खरें सांगता हांव जाल्यार काही गजाली कडेन अशें आमी लायटली घेवपाक शकना. आयज बेश्टे पोल घातले त्या पोलाचें कांय जावचें ना अशें जर आमी म्हणलें जाल्यार ओगी रावून जावचें ना. हांव सुद्दां गॅरंटी स्वता गव्हर्मेंटाक रावून सुद्दां सांगपाक शकना की फाल्यां कांय जावचें ना, कित्याक एक फावटी कायदो चेंज जायत आसता, ऑफिसर चेंज जायत आसता. आयज पयर आमकां वावुरला आमच्या बुदवंताचो भैया आसा, चेडो आसा, मागीर आमचो सदव आसा, आमकां पयर गांवडोंग आमच्या वावुरला अशें घडलें. वावुरला ते काडलें आनी हें करपाक लागले, कितें करपाक लागले येवन आउटपोस्ट घालपाची तयारी बी जाली, सामान हें तें जालें, ते सगळे म्हजे कडेन येयले. आउटपोस्ट घातले उपरांत तेमी कितें म्हणलें तुमची जमीन आहा ती तुमी फेन्सिंग केली की आमची कांय ना, तुमची आहा ती आमची आहा ती सोडून, पूण तुमी ते आउटपोस्ट घालनाका. पूण तेंचे म्हणपाक ना तुमी तेंचे सांगप थंड कांय सामकें ना आमी कांय करना फक्त आमची तुमकां कांय त्रास करची ना आमी, जाल्यार तुमच्या घरान रूम दिया अशें म्हणलें, तुमच्या घरान रूम दिया. पूण आमचें कितें आसलें घरान रूम दिवं जाल्यार तें काडूं, तें थंय आसप म्हणल्यार कांय गजाली करून मेळच्योच नात. म्हणजे तरी पूण मागीर त्या खंयच्यान कशाच मान्य करपाक तयार ना. तो तेंचो DCF म्हळ्यार शेटगांवकर आनी बाकीचो ACF तो गांवकर अनिकेत गांवकर त्यांक घेवन मागीर तेणी मिटींग सुद्दां घेतली. हांवें म्हळें तुमीच लोकांक सांगा. म्हाका म्हणलें ते लोक म्हणलें हें करतात तुमी म्हणलें हांगा सांगता आसतना पयलीं कितें सांगतात कांय ना म्हणटात. पण एक फावट म्हणलें तुमी हात हें केलो की मागीर तुमी म्हणलें नाका तुमी कलर दाखयतात, तुमचे रूप वेगळे आसता, तुम्ही पयलीं म्हणटा कांय करना म्हणून मागीर म्हणून वेगळेच करतात. म्हणजे ते लोक आयकपाक तयार ना. म्हणजे आमी डायरेक्ट म्हणपाक शकना लोकांचे घातले, लोक मागीर आयकपाक तयार ना. तुमी लोकांक कन्विन्स करा. लोकांक आमी सांगून दवरलें तुमी थंय येयले उपरांत तुमी कशें उलया ते म्हणजे थंय उलयले बी आनी ते आमी केले लास्ट टायम ते बंद केले, ती गजाल वेगळी आमी बंद केले. एक फावटी असे अधिकारी जे असतात वरिष्ठ अधिकारी असतात ते आता बसा म्हणटा पण चडांत चड IPS अधिकारी जे असतात आमचे ते भायले असतात, ते व्हडलेशे कांय ना, ते सामके कायद्यार बोट धरतात. आनी आमचे गोंयकार भुरगे असतात ते ज्युनियर असे असतात, ते काय करू शकना, हेल्प करपाक मना असल्या सुद्दां करू शकना. अधिकारी आता CCF म्हणतो प्रिन्सिपल CCF चंद्रा, त्याच्या उपरांत संतोष कुमार, त्याच्या उपरांत आनी कोणा, बट ते सगळे तेच असतात. तांकां कितें जाता वयले आदेश येयलो म्हणटकीर तो आपल्या कडक फॉरेस्ट राखपाक जाय, जमीन राखपाक जाय अशें. आतां जमीन राखपाक जाय बरोबर आहा, पण जमनी भितर रावपी बी आमी गोंयकार त्या इतलीं वर्सां ल्हान व्हड जाल्ले आसात, त्या फॉरेस्टांतल्यान ल्हान व्हड जाल्ले आसात, ते आमकां खबर आसा, तांकां ते काही गजाली खबर आसना.
पण ह्यो गजाली सुद्धा लायटली न घेता आता बॉस येता आसतना गाडयेंतल्यान आमी तेच उलय जेन्ना प्रश्न जेन्ना हे केले उपरांत जेन्ना आमी परत आता म्हणले तशें तुमी थोडेशे मेन तुमी येयात आनी आमी एक मीन टायम तुमी पेपर वर्क केल्लो आसा पळय तो दिवन दवरात असेंब्ली फुडें आहा 25 तारखेची असेंब्ली आसतली पण असेंब्लीच्या पयलीं आमी सीएमा कडेन हो डिस्कस करुया डेलिगेशन घेवन डिस्कस करुया सीएम आसतलो सीएमाक सीसीएम प्रिंसिपल सीसीएम तो सुभाष चंद्र आपोवपा लावया बाकीचे वरिष्ठ अधिकारी आपोवपा लावया हा रेव्हेन्यू मिनिस्टर किंवा रेव्हेन्यू सीएम आमी सगळे कवर जाले ते पण तरी पूण जायला सगळे आपूच घेवया आनी हेजेर पयलीं हें करपा जाय तोडवो काडपाक पयलीं हें घेवपा जाय आमी केन्नाय तुमकां सांगता की ह्यो गजाली आतां डिमांड बरें आहा हांव जाणा की एफआरसी येयले उपरांत तेमी फॉरेस्ट जरी डिमार्केट केला सुद्दां ती एरिया मेळटली सगळें बरोबर आहा तशी कोण कसली ताची मेळटा फाल्यां मेळटली सारकें आहा बरोबर पूण तरी पूण ते अशें न रावता आमी आयज फक्त तेमी आयडेंटिफाय केला बाउंड्री डिमार्केट केला बाउंड्रीचे स्टोन घातलात आमी फुडें रावपा जायना की असो प्रसंग येवचो ना पूण तो न करता आमचो मालकी हक्क मेळोवपा खातीर आमी पयलींच ही चर्चा करून हो प्रश्न सुटूव कसो जातलो हो सुटूव कसो जातलो आनी फुडें कांय लोकांक कसलेच कायदो आपल्या हाती घेवपा पडपा जायना हे आमी प्रिकॉशन घेवपा जाय कित्याक फाल्यां काळी आनी जर कितें करपा लागले गांवांची इतली ल्हानाची व्हड जाल्ली ह्या गांवांनी सरावंडींग सडनली जर बंद करपा लागले कोण वगीर रावचो ना म्हाका खबर आहा कोण खंयी रावचो ना बंद रावचें करचेंच ना पूण ते तशें जावन पडपा नाका जर ताका सोल्युशन आमी पयलींच करचें पडटलें आनी ताका लागून आमी जे पर्यंत आयज पर्यंत जे कागदपत्र वेव्हार केल्लो आसा तो सारको व्यवस्थीत करीत तुमकां हांव सांगता हो रायट टायम आसा पयर सुद्दां हांव जिल्ल्याच्या इलेक्शनाक काही भागांनी त्या वाटेन भोंवला बस तेन्नाय म्हाका हांगा आपय पूण टायम आमकां एडजस्ट करूं शकलो ना म्हाका खुबशे झटपी ताडे लागप आनी त्या भागांनी उलयताना हेंच म्हणलें की हे वर्स जे आसा ते म्हत्वाचें वर्स हांव जिल्ल्याच्या इलेक्शनाक तेच उलय आनी आतां इलेक्शन जावन गेलो कित्याक म्हाका केन्नाच म्हाका एक अशी संवय आसा तुमच्या आमदाराक ती संवय स्टेट हांव उलोवपी हांव म्हाका सदींच ते हें आवडटा की फक्त लोकां फुडें गेलो म्हणून लोकांक बरें दिसपा खातीर कितेंय उलयलें गेलो तें न्हय उलयले उपरांत तें करपाचें एक धमक उरपा जाय जाल्यार खंय तरी लोक अपेक्षेन आमकां पळयतात आमकां पळयता आसतना बाबा कोण एक लिडर उलयता आमदार उलयता मंत्री उलयता आमी पळयतात एक अपेक्षेन पळयता आशेन पळयतात आमी जर हांगा रावन जर कित्याक उलयत रावले आनी उलयले आनी गेले लास्टाक कांय ना अशें जावपा जायना पण तेन्ना एक पर जिल्ल्याच्या इलेक्शनाक म्हणत की हे वर्स जे आसा म्हणजे हे म्हळ्यार ते आतां 21 हे खूब म्हत्वाचें वर्स हे म्हत्वाचें वर्स कितें हे गेले आमी 8, 9, 10 म्हयने पळय मार्च टू डिसेंबर गेले कोविडा खातीर कांय जालें ना डेव्हलपमेंट कांय करपा मेळ्ळो ना कांयच करपा मेळ्ळें ना हे वर्स जे आसा ते सगळें म्हत्वाचें आनी ताका लागून हे प्रश्न अशे आसात जे आमचे आसा ते सुटी करून घेवपा सुद्दां हे आमकां म्हत्वाचें आसा कित्याक हे वातावरण अशें आसा की आमी बऱ्यापैकी मेजॉरिटी आसलें सरकार आसा आनी ताजे भायर वयर सुद्दां सेंट्रलाक सुद्दां काही जर आमकां मान्यता जायी जाल्यार सुद्दां सरकार आमचें आसा म्हणजे ह्या फुडल्या वर्साक येत्या वर्साक फुडले म्हळ्यार 2 दिसांनी वर्स काबार जाली हे येत्या वर्सा भितर आमी हे मॅक्झिमम करून घेवपाक जाय आनी ताका लागून तुमी जो कितें पत्र व्यवहार आसा जशें बसून म्हणलां आपल्याक 4 भशेन एप्लिकेशन दिवा डेटा तुमचे आसा पळय 1897 तुमचे आसा की बाकी सगळें जे कितें केलां कुमेरीची आमची एप्लिकेशन एफआरसी आमची आसा आनी जे प्रेझेंट स्टेटस तुमी जर हाडून हे करीत जाल्यार आमच्यान सविस्तर ती मिटींग आमच्यानी घेवन तेजेर तोडवो काडपाक जातलो नाल्यार आमी कितें जाता प्रत्येक फावटी आमी कागद म्हणजे जर अशी त्या लेवलार मिटींग घेवप जालें ना येयले उलयले गेले टायम असो वयतलो खंय तरी हो परमनंट सोल्युशन हेका येवपा जाय आनी पयर सुद्दां हांवें सीएमा कडेन डिस्कस करता तेच सांगलां म्हणजे कॅबिनेटी उलयता आनी तेच उल्लेख केलाय की हो प्रश्न आमकां सुटवी जावपा जाय पयर सुद्दां आमी आनी सांगता धरणग्रस्ताचो प्रश्न आशिल्लो कितली वर्सां 72 साकून म्हळ्यार 72 हांव जाल्लो तेन्ना साकून 72 साकून 48 वर्सां जाली तेन्ना साकून तो धरणग्रस्त लोक जेन्ना रिहॅबिलिट केल्ले तांकां मालकी हक्क मेळ्ळेच ना प्रत्येक सरकार येयले प्रत्येक फावटी कोणी मागीर रावले जालें ना पयर हांवें अशीच मिटींग घेतली WRD मिनिस्टर फिलीप नॅरी आनी आमचो रेव्हेन्यू मिनिस्टर जेनिफर मुंचेरा मिटींग घेवन आयज ताबडतोब तांकां एक टीम काडून आयज सगळी एरिया जी घरां आसा 10,000 तांकां प्लॉट दिल्ले रोवपाक आनी 400 मीटर घर बांदपाक कित्याक तांकां तो डेमा लागून तांकां सगळ्यांक हालयल्ले पूण ताका अजून पर्यंत तांच्या नांवार जागो जालो ना जागो आसलो WRDचो आनी आदर कॉलमा भितर हे आसले म्हळ्यार आदर कॉलमा भितर कोणाक दिला तांकां ते सदी बी मालकी हक्कच ना खंय केन्ना लोन काडटलो बँकेत दवरपाक मेळना काय करूं मेळना पण आतां आमी खंय करून डिमार्केट करून हे केल्ले आसा त्यांची नांव गव्हर्मेंटाची काडून हेंची नांव मेन कॉलमाची येवपा जाय जे ओनरशीप येवपा जाय आतां सुरवात जाल्या खंयच्याच पद्दती आमी हे आतां वर्सां करतले ह्यो अश्यो काही समस्या घेता आसतना हे सुद्दां आमी प्रमुख मुद्दो आहा पळय जे आमचो कुमेरीचो आनी एफआरसीचो हो आमी घेवया तुमी जेन्ना रेडी करून दिले उपरांत बस म्हाका तुमी सांग
हांव सीएमा कडेन ताबडतोब आमी हें घेवया आनी हो सुट्यो करून घेवया कित्याक हो प्रश्न आसा तो सगळे कडेन आसा. सुरवात जावनी हांगसर अशी ह्या पद्दतीन सुरवात जावनी. फॉर्मुला सगळ्यांक तो आसतलो म्हणजे हांगाची वेगळे आनी थंयची आनी खंयची वेगळी ना. आतां हांगा खंय तरी स्टोन घालपाक लागले म्हणून आमकां दिश्टी पडला. तेंच्या फॉरेस्टाचे हेजे प्लॅनाचे सगळे आसतले ते बरें असो ते आसतले घातले आसतले हांगा पूण आसूं शकता सगळे कडेन आसतले. म्हणजे हो प्रश्न हो प्रॉब्लेम आमकां तुमकां सगळ्यांक येवपाचो आसा. हो येवचे पयलीं हाका मात दिवपा खातीर आमी हेजेर हें करुया आनी सविस्तर डिस्कशन जशें आमी आतां केलां तशें आमी सीएमा कडेन करुया. तेंच्या वरिश्ठ अधिकाऱ्यांक घेवन बरोबर घेवया जाल्यार तो सुटू जातले. असेंब्लीचे पयलींच करुया कित्याक समजा काय एमेंड करपा खातीर जाय किंवा मुद्दो मांडपा जाय किंवा असेंब्लीक बिला भितर कितें एमेंडमेंट हाडपा जाय जाल्यार आमकां बऱ्या पडटलें. तें दिसा करुया. तुमी केन्ना हें करपाचें तुमची तयारी केन्ना जाता हें करा. तुमचे बरोबर हांव तुमच्या आमदार बरोबर हांव आसतलो. हो प्रश्न सुट्यो करपा खातीर जशे आमी हांगा आयलात तेच तुमचे बरोबर सीएमा कडेन डिस्कस करून हो सुट्यो करपा खातीर एकठांय रावन करुया. पूण म्हाका हांव मुद्दम ताका बरें दिसपा खातीर न्ही तुमच्या आमदाराची मरे म्हाका कौतूक करून दिसता कित्याक ते अशें हांव तरी तुमच्या अशें सामको बारीक समाजाचो म्हणटा आमकां एकमेक कळकळ आसता पूण तो आमच्या इतलो बारीक समाजा काय न्ही पूण तरी देखून ताका कळकळ भरपूर आहा. कळकळ भरपूर आहा. आतां सुद्दां हांगा येवपाक न्ही 2-3 फावटी डेटी आमच्यो फिक्स जाल्ल्यो पूण म्हाका ते मातशें खुबशे आसा न्ही इयर एंडींग हे ते फंक्शनांनी आमच्या भागांत क्रिस्तांव भाव खूब म्हणजे क्रिस्मसाच्या बोवाळा फंक्शनां खूब म्हणजे शक्य ना पूण इतलो फाटल्यान आग्रह करी की हे आमी पूण एक वचपा जाय करपा जाय. आयज सुद्दां हांव आयन वखदार हांव आनी पोस्टपोन करपाक घरी म्हाका ना म्हणपालो 7 फिक्स केला आतां काय ना म्हळ्यार अशें येवपा आसलो पूण म्हाजे फाटी फुडें जाता आसलें. पूण खऱ्या अर्थांनी खुबशे म्हणजे असले आमदार म्हणजे मनांतल्यान सांगता तुमकां आतां आमकां उलोवन गेलो तो फाटल्यान सुद्दां आसतना तो हांगा थोडे दीस आसता थोडे काही पणजे असले कारण पणजे आसतना सुद्दां जे मतदारसंघाच्यो प्रश्न आसता तो घेवन येता. ते पणजे आसता कारण सकाळ फुडें येवप वचपाक हांवें म्हणल्यार तूं बसकोच पावलो सकाळी पावलो म्हणून तो अशें पणजेसान येवप तेका लागीं पडत आनी आमकां हांगसर वचपाक पडटा. पूण थंय रावन सुद्दां हांगा आसतना लोकां बरोबर आसताच पूण थंय आसतना सुद्दां जे कितें पाठ पुरवठा करपाक जाय कितें फॉलोअप करप आसता पणजे आसता न्ही मुद्दम जावन फाटल्यान लागून करप. आतां कृषी घर तें इतले बेगीन शक्य नसलें. आमच्याय कृषी घराची हांवें सुरवात केल्या पूण तेणी इतले फाटल्यान पाठपुरवठा केलो कृषी घराचो फावंडेशन हे घालून घेतलो. म्हणजे एक अशें जे निवडून आयले उपरांत फाटल्यान लागून काम करपाची एक धमक जी आसता ती तुमच्या आमदारा भितर आसता. हांव खुबशे काँग्रेसी आसतना सुद्दां ताका हांव बरो हें करी कितें आमचे भितर CRP उलोवपा जाय त्या फुडें काडप. तो स्टेट फॉरवर्ड उलोवपी आवाजूय मोठो आमचो मातशें बारीक तो मोठ्या आवाजान उलोवप आनी आमचे ते थोडे सिनियर खूब जाण थंय आमचे सगळे जाणटे सिनियर खूब आसत आमी तरी मातशी फाटी करून उलोवप तेणी उलोवप डायरेक्ट सारकें. म्हणजे खंय एक बरी गजाल केन्ना प्रश्न जेन्ना केल्लो घेवप आनी तो तसाच लावप हें म्हत्वाचें आसता. आज सुद्दां तेणी म्हणलें पळय आपल्या कडेन हाडून दिया आपूण हें करता पूण हें म्हत्वाचें कित्याक हांव तेजे बरोबर काम करून जाणा आनी फाटल्यान फॉलोअप करता हें म्हत्वाचें. फुडें येवन आमी आमदार खुबशे आनी बाकीचे आमदार त्या भागांनी पळयला नॉर्था खूब उलयतात गेले उपरांत उलयतात खूब आमी कोणा नांव घेयना पूण हे मागीर फाटल्यान कोणा जागा आसना पूण तो फाटल्यान पाठपुरवठो करता हें सांगपाक मुद्दम विसरलो. सगळ्यांक येवकार. आयज आमी हांगा डिस्कशना खातीर हांगा बसले आसा जे आमकां डिस्कशना खातीर आमकां लाभले आसा आमच्या गोंयचे डेप्युटी CM चंद्रकांत कवळेकर सरान आपलो खुबसो म्हत्वाचो वेळ तुमकां खबर आसतली जी गोंयचे भार सांबाळप म्हळ्यार कितलो टायम घेवपाक पडटा तो आनी लोकां खातीर कितलो टायम दिवपाक पडटा तो तितूंतले आमकां जे सरान आमकां मोलाचो टायम दिलो आमकां सर हांव धन्यवाद म्हणटा. आनी आमच्या मदीं आसा आमचे काणकोणचे आमदार आनी गोंय राज्याचे डेप्युटी स्पीकर इजदोर सराक हांव धन्यवाद म्हणटा कित्याक सरान हो डिस्कशन इतलें सक्सेसफूल जावपा खातीर सराचो खूब हात आसा. कारण जो पर्यंत सरान आमच्या डेप्युटी CMाक जो पर्यंत कन्विन्स केलो ना तो जर केलो नाशिल्लो जाल्यार हो डिस्कशन हांगा जावपाक पावनाशिल्लें. ताका लागून हांव आमच्या काणकोणचो आमदार इजदोर सराक हांव चडांत चड धन्यवाद म्हणटा. आमकां दोनूय आमदार डेप्युटी स्पीकर आनी डेप्युटी CM आमकां धडाडेचे मेळ्ळेले आसा. हांव दोनूय सरां लागीं मागता की जे आमचे गांवचे जे समस्या आसा जे तुमी जाता तितले बेगीन हाताळटले. हांव दोनूय सरां लागीं मागता की जाता तितलो फोर्स लावन आमचे समस्या ज्यो बेगीन सोडोवच्यो. आमच्या भितर आसा नवी निर्मिती ZP शोभना वेळेर नवी निर्मिती जे आतांच एक म्हयनो फाटले इलेक्टेड जाले आसा तुमकांय धन्यवाद म्हणटा. आमच्या भितर आसा आमचे
गावडोरी पंचायतीचे सरपंच सुमना गावकर आणि जितलेही पंच वांगडे असा गावडोरी पंचायतीच्या पंच वांगडे तुमचा वेळ काढून हांगा येयल्ल्याबद्दल तुमचे धन्यवाद म्हणटा. आमच्या मध्ये असा फॉरेस्ट ऑफिसर RFO अनंत वेळीप सर तुमका धन्यवाद म्हणटा कित्याक कारण इतलो वेळ काढून हांगा आयल्याबद्दल. आणि तसेच देसाई सर आसा तुमकांय धन्यवाद म्हणटा. आणि जो हांगा लोक जमले आसा तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा आणि हे डिस्कशन हांगा काबार अशें जाहीर करता. धन्यवाद.